आता तिसरो जो दोष असा ख्यास्तीचो, तो महत्वाचो. ख्यास्त कित्याक दितात? ख्यास्त दितात ती एक गुन्यांव केलो म्हणून, आणि त्याचबरोबर असो गुन्यांव ताणें परत करचो न्हय हें भंय ताका पडचें म्हणून. खंयच्याय गुन्यांवकाराक ख्यास्त दितात तेन्ना हे दोन हेतू आसतात. गुन्यांव केलो म्हणून ख्यास्त कित्याक कायद्यान ती सांगल्या, पूण त्याचबरोबर ती ख्यास्त म्हळ्यार भर तूं 50 रुपयांनी चल अशें न्हय, इतलो ल्हान दंड उपयोग ना. ताका जर भंय पडटलें त्या अशे तरेची चूक आपणें परत करची न्हय म्हणून, जाल्यार ती ख्यास्तय बी तितलीच गंभीर असपाची गरज आसा. म्हजे नदरेन ख्यास्त दिवंक जाय ती अशी. डिस्क्वॉलिफिकेशन आसाच, तो अपात्र थारलो. समजुया एक वांगडी आपले पक्षांतल्यान दुसरे पक्षांत उडी मारून गेलो, पक्षांतर केलें, आनी तो हायकोर्टाच्या निकालान डिस्क्वॉलिफायड म्हणून ठरले, जाल्यार तितल्यार थांबूंक जायना. तो डिस्क्वॉलिफाय जातकच ताजो रितो जागो रितो जातलो, परत पोटवेंचणूक जातली, परत ते वेंचणुकेक उबो रावपाची ताका संदी दिवंक जायना. पूण ते वेंचणुकेक उबो रावपा पसून ताजेर बंदी हाडपाची गरज आसा. हाजें कारण अशें की ती पोटवेंचणूक ताणें लोकांचेर लादली, ते पोटवेंचणुकेक लागून ताणें खर्च वाडयलो, ह्या खातीर ते पोटवेंचणुकेक उबो रावपाची संदी ताका दिवपाक जायना. मागीर जेन्ना वेंचणुको येतल्यो तेन्ना ताका दार उक्तें करूं येता. इतलेंच न्हय तर तो केन्ना डिस्क्वॉलिफाय जाता? ज्या दिसा तो आपलो पक्ष सोडटा दुसरे पॅरेग्राफा प्रमाणे, त्या दिसा तो डिस्क्वॉलिफाय जाता. आतां त्या दिसाच्यान सभापतीचो किंवा ऑथॉरिटीचो निर्णय जावपाक म्हयने वतले, आनी मागीर हायकोर्टाचो निकाल जावपाक आनीक म्हयने वतले. पूण तो डिस्क्वॉलिफाय खंयच्या खिणांक जाता? ज्या खिणांक पक्ष सोडटा त्या खिणांक. पूण निकाल जाय म्हणसर तो असेंब्लींत उरता, तो सरकारी पगार घेता, भत्ते घेता, आमदार म्हणून सगळे लाभ घेता, आनी निमाणे कडेन डिस्क्वॉलिफाय जालो म्हणून वता. तें सगळें कितें घेतिल्लें तें ताका पसता, अशें घडूंक जायना. म्हजे नदरेन ज्या दिसा तो डिस्क्वॉलिफाय जालो, आनी तो दीस खंयचो? ज्या दिसा तो आपलो पक्ष सोडटा तो, त्या दिसाच्यान तो विधानसभेंत आस मेरेन जितलो पगार ताणें घेतला, जितले भत्ते ताणें घेतल्यात, जितले लाभ पयशांचे नदरेन मेजपा सारके ताणें घेतल्यात, ते ताचे कडल्यान रिकवर करूंक जाय, ते ताचे कडल्यान परत घेवंक जाय. कित्याक ते घेवपाचो ताका नैतीक आनी कायदेशीर अधिकारच ना. ते तो कित्याक म्हणून घेता किंवा मेळटात ताका पगार धरया, भत्ते धरया, किंवा दुसरो कसलोय लाभ आसा तो आमदार आसा म्हणून मेळटात न्ही. म्हणटा ज्या दिसा तो आमदार उरना डिस्क्वॉलिफाय जाता, त्या दिसाच्यान ताका पगार, भत्ते आनी बाकीचो लाभ मेळपाची शक्यता कशी उरता? तो अधिकारच उरना ताका. म्हणटकच ही ख्यास्त भितर घालपाची गरज आसा. डिस्क्वॉलिफिकेशन एक, सगळे घेतल्यात तितले पगार भत्तो सगळो परत दिवपाचो, आनीक जी पोटवेंचणूक जातली ताका लागून, जी ताणें लोकांचेर लादल्या, जो खर्च ताणें राज्याचेर किंवा देशाचेर लादला, त्या खर्चा खातीर ते पोटवेंचणुकेक उबो रावपाचेर ताचेर बंदी आसूंक जाय. अशे रितीन जर हो कायदो सुदारलो जाल्यार म्हाका दिसता की हाजे फुडें कोरोनाची धाम जशी हळूहळू उणी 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 करीत आमी हाडल्या, तशीच ही पक्षांतराची धाम उणी उणी करीत हाडून एक दीस बंद करूं येता. इच्छा आसत जाल्यार करूं येता, हें घडूं येता.
आता ह्याचबरोबर आणखी एक गजाल सांगूक जाय. इतल्यान सगळें सुदारतलें आणि वेचणुको आणि राजकारण बरें जातलें अशें न्हय. वेचणुका संबंदान आणखी रिफॉर्म्स करपाची गरज आसा. पूण कायदो वेगळो, पक्षांतरा कडेन ताजो संबंद ना. पूण रिफॉर्म्साची गरज आसा, बदल करपाची गरज आसा.